गेली 25 वर्सां म्हणजे डॉक्टर रमेश तवडकर हे आपल्या विजन आणि मिशन हातूंतल्यान काणकोण पुराय तालुक्याचो विकास कसो जावचो हे सातत्यान ते पळयता आणि काणकोण तालुक्याचो विकास करता आसतना अंत्योदय सर्वोदय आणि ग्रामोदय ह्या 3 तत्वाचेर ते करता. समाजातल्या शेवटच्या घटका पर्यंत पावचो हो तांचो सदोदीत मंत्र आसा आणि म्हणून तर समाजातलो अडलेलो मनीस आसूनी तो खंयच्याय जातीचो आसूनी खंयच्याय धर्माचो आसूनी खंयच्याय पंथाचो आसूनी आमी सातत्यान जेन्ना अंत्योदय म्हणटा तेन्ना समाजातलो मागासलेलो मनीस मागीर तो आर्थीक मागासलेलो आसूनी किंवा तो ट्रायबल आसूनी ओबीसी आसूनी एससी आसूनी ह्या सगळ्या पर्यंत पावपा खातीर आमचें सरकार हे सदोदीत कार्यरत आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या विकसीत भारत 2047 ह्या संकल्पनेंतल्यान विकसीत गोवा 2037 ही संकल्पना राबयता आसतना एक सुद्दां मनीस फाटीं उरचो न्ही म्हणून आमचें सरकार कार्यरत आसा. आणि तीच गोष्ट फुडें व्हरता आसतना बाब रमेश तवडकर हे अंत्योदय म्हणजे समाजातलो शेवटचो घटक, सर्वोदय म्हणजे सगळे जाण आणि ग्रामोदय म्हणजे प्रत्येक गांव. आता ते उलयता आसतना जे सांगताले की काणकोणांतल्या प्रत्येक गांवा पर्यंत लायट आसतली, उदक आसतलें किंवा सरकाराच्यो प्रत्येक योजना आसतल्यो सगळ्यो पावोवपा खातीर आपल्या परीन जायते काम म्हणजे सरकाराच्या वतीन आसतलें किंवा वैयक्तीक वतीन आसतलें किंवा तांच्या संस्थाच्या वतीन आसतलें किंवा आमच्या फाटल्यान आसतले पंच सरपंच जे बसतले आसा हे तांच्या वतीन आसतलें. प्रत्येक योजना ही प्रत्येक मनशा पर्यंत पावोवपा खातीर सदोदीत कार्यरत आसता आनी हो कन्सेप्ट फुडें व्हरता आसतना तांच्यांनी जे दुसरें उतर म्हणलें तें तितकेंच म्हत्वाचें आसा. तांच्यांनी म्हटलां की हांगाचो प्रत्येक तरणाटो सक्षम जावपाची गरज आसा, प्रत्येक तरणाटो आपल्या पांयार उबो रावपाची गरज आसा, प्रत्येक तरणाटो आमी ताका म्हणटा की ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट तर आसतलोच बट तो प्रॉब्लेम सॉल्वर जावचो ही अत्यंत गरजेची आसा. तो फक्त म्हणजे शिकलोच म्हणजे ताका नोकरी मेळटली अशी न्ही. जेन्ना तो स्किलिंग रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग जातलो तेन्ना तो स्वताच्या पांयाचेर उबो रावपाक शकतलो आणि त्याच पद्दतीचो प्रयत्न ते स्वता ह्या लोक उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान करीत आसा. आमी पळयता की लोक उत्सव म्हटल्या उपरांत एकच फक्त हांगासर एखाद्या म्हणजे लोककला दाखोवपाचें व्यासपीठ न्ही आनी म्हणून म्हटलां हांवें पॅरलली चलपी स्टेजींचेर त्या निमित्तान डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हाच्या वतींतल्यान जावपी यूथ एम्पावरमेंट आसतलो, वुमन एम्पावरमेंट आसतलो हाच्या खातीर घडोवन हाडपी 3 दिसाचे वेगवेगळे कार्यक्रम ह्या निमित्तान काणकोणांतलो प्रत्येक तरणाट्याक आपूण कितें करचें हें एक विजन ते ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान दिता. आपूण सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तयार करतले आसत जाल्यार EDCच्या माध्यमांतल्यान आमच्या ADI ह्या सेंटरांतल्यान ताका हँड होल्डिंग कशें करप म्हणजे ताकाच ती ट्रेनिंग जी आसा पयली ही बिझनेस करपाची ट्रेनिंग ही कशी दिवप आणि ताका जाय आशिल्लो सेल्फ फायनान्स हो कशा पद्दतीन आमी EDCच्या वतींतल्यान 2% पासून 6% पर्यंत कशें दिवपाक शकता हाजेर ट्रेनिंग फाटले 3 दीस ह्या EDCच्या ह्या कार्यक्रमांतल्यान ते करता. आमी सातत्यान म्हणटा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न की आत्मनिर्भर भारत ते स्वयंपूर्ण गोंयांत करता आसतना ते गोंय स्वयंपूर्ण कशें जावचें आनी काणकोण स्वयंपूर्ण कशें जावचें हाज्या खातीर सातत्यान एक प्रयत्न तांचो ध्यास म्हणून ते सदोदीत चलयत आसा. आणि हे स्वयंपूर्ण करता आसतना एग्रीकल्चर सेक्टर आसतलो, हॉर्टिकल्चर आसतलो, पिसिकल्चर आसतलो, डेरी फार्मिंग आसतलो हे वेगवेगळे कन्सेप्ट लोकां मदीं कशें व्हरचे हाज्या खातीर तांचो प्रयत्न हो सदोदीत सुरू आसा. म्हणून स्वयंपूर्ण मिशन घेवन ते फुडें वता आसतना स्वयंपूर्ण काणकोणांतल्यान आमी पळयता की फाटल्या जर 5 वर्सांचो टेन्युअर जर काडून पळयलो आसत जाल्यार आमी हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूसच्या बाबतींत काणकोणांत 1 नंबरचें काम केलां. काणकोणांतल्या शेतकऱ्यांचें मना पासून अभिनंदन करता. मागीर ती काकडी तयार करपाच्या बाबतींत आसूनी, मिरची तयार करपाच्या बाबतींत आसूनी, भेंडे तयार करपाच्या बाबतींत आसूनी की तेंच्यांनी कितलेशाच मोठ्या प्रमाणात डबल प्रोडक्शन करपाचें काम हे काणकोणांतल्या शेतकऱ्यांनी केलां. हांवें हे लागच्यान पळयलां. हॉर्टिकल्चराचो जेन्ना रिव्ह्यू घेता तेन्ना काणकोण भागांतले शेतकरी हे खरो अर्थात स्वयंपूर्ण जावपाक लागल्या. तांकां अजुनूय तो तेंको जाय. मागीर म्हाज्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या वतीन आसूनी किंवा तो आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या वतीन आसूनी, WRD डिपार्टमेंटाच्या वतीन आसूनी ताका पुराय तेंको दिवपा खातीर आमची ही डिपार्टमेंटां म्हणजे आमी ताका म्हणटा की स्वयंपूर्ण नारो घेवन जो आमी फुडें वता तो स्वयंपूर्ण नारो एका अर्थात आनीक फुडें वचपा खातीर म्हणजे एके वाटेंतल्यान प्रोडक्शन आसतलें, दुसरे वाटेंतल्यान मार्केटींग आसतलें. आज कितलेशेच जाण आपले बारीक बारीक स्टॉल घेवन ह्या निमित्तान इट इज नॉट ओन्ली द एक्झिबिशन बट हो एके वाटेंतल्यान लोकांक एक्सपोजर दिवपाचो भाग आशिल्लो. ह्या निमित्तान की हय आमी केल्ले प्रोड्यूस लोक विकत घेवपाक शकता हे एक व्यासपीठ आशिल्लें, एक तांकां मार्केट आशिल्लें तें मेळोवन दिवपाचें काम आज बाब रमेश तवडकर हांच्यांनी केलां. हांव खरोखरूच मना पासून ताची तोखणाय करता आनी गेली 25 वर्सां सातत्यान ते करीत आसा.